वांजेल साज मुखारसून येता तसो वांजेल तो विषय आदल्या आयतारा म्हळ्यार आदवेंताच्या दुसऱ्या आयतारा लोक जुवांव लागीं आयिल्ले स्नानीक जुवांव लागीं तुम्ही चिंती नाकात स्नानीक जुवांवच्या मोगान आयिल्ले म्हणून तशें न्ही लोक स्नानीक जुवांव लागीं आयिल्लो तांकां तांच्या जिवितान सदांच्या जिवितान देवाची गरज आसा मस्त गरज आसा तुम्ही विचारा ते दर्न पूण शेताक आनी खंय बागेवन जाग्याक आनी खंय रेतीरे मंदिराक वेतेल्यांक विचारा तुम्ही काल्या गेलात म्हणून तांच्या जिवितान तांकां खंयच्याय एका संगतीन या थोड्या संगतीन देवाची मस्त गरज आसा वो देव घरा मागल्यार आयकना घरा भितर मागल्यार तांच्या इगर्जेन मागल्यार आयकना देखून वचें आता थंय म्हणी आयकता की पळय म्हणून कळ्ळें तुमकां कशें आहा बिझनेस अपूर्बायेचे बिझनेस देखून हांगा आयले ते स्नानीक जुवांव लागीं आदल्या आयताराचे वांजेल आयिल्ले ते तांच्या जिवितान देवान तांकां थोडे संगती तांकां गरज आसा ते करीचे पूण स्नानीक जुवांवची गजाल दुसरीत तो पुरो हातूं ना देवातावन तुका कितें मेळटा म्हणल्या विशयान तो ना तो आसा तुमी देवा खातीर कितें करीत जाय म्हणल्यार ताचे सवाल तुमी देवा खातीर म्हळ्यार देवा खातीर म्हळ्यार देवाक तुमचे तांकां कितें गरज ना पूण देवाच्या नांवान देवाच्या मोगान तुमी कितें करीत जाय ते सवाल ताचे देखून आदल्या आयतारा ताणें म्हळें तुमचें मन बदली ह्या म्हळें तें जायना ताचे उपरांत तो म्हणलो देतो वांजेलांत तुमची पातकी जिणी बदली ह्या म्हणालो तेंय जायना आतां तिसरें तो म्हणालो तुमी कांय नातिल्ल्यांक इल्लें दिया तुमी आशिल्ले आतां पळय आशिल्ले म्हळ्यार काले पयशे आशिल्ले पयशे नातल्यांक आनी काले आशिल्ले नातिल्ल्यांक इल्ले दिया म्हळ्यार तेंय जायना दिया तुमी जायना तें बरा तुमच्या आमच्या जिवितांत सोम्याच्या येण्याक वाट करीचे जाल्यार तुवें पयिल्लें आयच्या दिसाचे देवाचे उतार म्हणटा तुवें तुज्या जिवितांत हे काम केल्यार या हे करिना जाल्यार हे मागणें केल्यार आनी ह्या जाग्यार मागणें केल्ल्या कुठले सोम्याच्या वाट तुज्या जिवितांत तूं आसा करूंक साध्य ना सोम्याची वाट तुवें करची आदवें तसो काळ सोम्यान तुज्या जिवितांत वाट करची न्ही ते सोम्याक करूंक जाल्लें जाल्यार आदवें ताची गरज नातली आदवें तसोच दीस पडट्या जिवितांत तुवें तुज्या सदांच्या जिणयेंत तुज्या सदांच्या कामांत तुज्या सदांच्या उलोवण्यात जेजूक एक वाट तयार करची ताका तुवें मन बदलून पातकी जिणी बदलून नातिल्ल्यांक आशिल्ल्या तुज्या आशिल्ल्यांतल्या नातल्याक दिल्ल्या कुठले सोम्याक वाट तयार करूं जायना तांकां काही इल्लो उपकार जाय तुवें नातिल्ल्यांक कांय दिल्यार तांकां उपकार जाय इल्लो तितलेंच दुसरें कांय जायना देखून सोम्याची वाट तयार करीचे जाल्यार आयच्या दिसाचे देवाचे उतार म्हणटा तुवें तुज्या जिवितान संतोष जायचे यू हॅव टू बिकम हॅपीनेस इन युअर लायफ मस्त जाणां हें गोतूच ना हांव थोडे फावटी विचारचें आर यू हॅप्पी म्हणून कळलें तूं संतोशांत आय गी म्हणून तांची गजाल कशी गोताय तुमची गोत ना म्हाका तांची गजाल तांकां संतोष म्हळ्यार थोड्या जाणांक एक तांणी हाती धरिल्लें काम जायचें तांणी चिंतिल्ले जायचे तांणी मागिल्ले देवा लागीं मागिल्ले तांकां मेळत जाय या तांणी हाती धरलें काम पोंता पावत जाय तांणी आशिल्लें तांकां मेळत जाय वो कोलो संतोष लापड्या वेराक पडटा तुमी हाका संतोष म्हणनात ताका बिझनेस म्हणटात कित्याक गोताय जर तर तूं तुज्या जिविताचो संतोष तुज्या भुरग्यांतय या तुझ्या मोगाच्या बायलेतय या गोवातय या तुझ्या कुटुंबाच्या सांद्यांतय या तुझ्या लव्हरातय असल्यार मोग करणारातय या दीस पडते जिवितांतल्या तुझे थंय आसचे आनी तुवें जोडिल्ल्या थंय तूं दवरताय जाल्यार तूं यमकण मागून काडयताय तुज्या जिवितांत कित्याक कोत्ताय संतोष दिवचे आनी घेवची संगत न्ही तुमी कोणाकी संतोष करूंक वचनाका लापडे जातात जायना तुमी कोणाकी संतोष करूंक जायना आमी आसचे हेरां संगी संतोषान जियोंक आमी हेरां संगी संतोषान जियेचे
विचित्र मनीस असतात, पुरपुरचे असतात, गाळी दिलेले असतात आणि सुखी सोदून काढचे असतात, दुरा सांगतेले असतात. ते जमाना, हे जमाना, अंग जमाना, तांग जमाना, आका जमाना, तै जमाना, अशे जमाना, तसे जमाना म्हणलेले असतात. तांचे सांगत तुवे संतोषान असायचे. कित्याक कोत्ताय आज आसात मला आसात की नाही गोत्तो ना. हांगा 50 वर्सां आदी कितले आले हांगा सनवार मी सारले गोत्तो ना म्हाका त्या वेळा. असो दी काले जाऊ दे. 50 वर्सां आदी कितले आले, आज कितले जाण तांचे पैकी नात. आणि हे 50 वर्सां उपरांत हांगाची कितली जाणां ना थोडी आसतली. हांव आसो ना, हांव खंडीत आसो ना. तुम्ही हे वस्तू आसचे ना. तुम्ही चिंता देखून आतांचो वेळ कोणा सांगता तुम्ही आसात पळय. घरा जाऊन दी, घरा भायर जाऊन दी, घरा भितर जाऊन दी, शेजारा जाऊन दी, संतोषान जियेया. ताणी केल्ले बरी तुम्ही करचे न्ही. सोम्या कोगडयतात तुम्ही. देखून संतोष दिवचे आणि घेवचे न्ही, संतोष जावचे. यू हॅव टू बिकम जॉयफुल. यू हॅव टू बिकम जॉय म्हळ्यार जॉयफुल. तुज्या जिवितांत संतोष तुवें जायचे जाल्यार तुज्या जिवितांत ही संवसारी पोट्टू कारणां दवर नाका. संवसारी कारणां निमते संतोषा कारण दवर नाका. तुवें चिंतिल्लें जालें, तुवें आशेल्लें जालें, तुवें देवा लागीं खंयच्या तुज्या मोगाच्या साता लागीं मागिल्लें मेळ्ळें, तांत तूं संतोष दवर नाका. तें व्हडना जाल्यार व्हडना. तुजो संतोष तुवें दवरीचे देव तुजे सांगता आसा. आयचे पयले वाचा तुजो संतोष तुज्या जिवितांत संतोष तुवें दायचे. तुवें जेजू सांगता आसाय, तूं जेजू सांगता आसाय. दुसऱ्या वाचा पाहिजे. पळया देवाचे उतर तूं दाखोवन दिता कितें जायचें म्हणून. तूं जर तर संतोषांत आसाय जाल्यार तूं सरकार आसाय. मेल्ल्या उपरांत न्ही, आतां जीव आसतना उलोवचें. मेल्ल्या उपरांत सरकार वचून खालें करतात तुमी. आतां जाल्यार सरकार असले जाल्यार कितल्या जाणांक तुमी, कितल्या जाणां वट संतोषान जिये, कितल्या जाणां वट तुमी मोगान रावये. देखून दिसपडत्या जिवितांत तुवें संतोष तुकाच तुवें संतोषान दवरीचे. तूं हेरांक संतोषान दवर वचनाका. तुकाच तुवें संतोषान दवर. एक घंटे फुडें पळय तूं कसो आय पळय, संतोषान आय गे पळय, एक गेला आय गे पळय. एक घंटे फुडें चेक करीचे तुमी. तुमकांच संतोषान आय. व्हेरी गुड. तुजें तुवें आतां धरलें ओमतें पडोवन दी. तें व्हडना. सक्कड काम उदारे पडायचें व्हडना. थोडें ओमतें पडटा. थोडें तुवें मागलें मेळोंकूच नजो, मेळोंकी नजो. तुवें मागलें खंयचेंय मेळों नजो. कित्याक कोत्ताय तुमकां मेळचें पुरो मेळोन जालां देवाचें. बंपर ड्रॉ जालो, लाकी ड्रॉ जाला तुमच्या लायफान. सक्कड दिवचें, सक्कड तुमकां मेळचें जाल्लें देवा लागीं मेळ्ळां आनी परतून इसर वचनाका. ताणें खाल दिवचें देवाना न्ही, काय ना दिवक. सक्कड तुमकां मेळ्ळां. कित्याक कोत्ताय तुमी जीव आसात पळय, जीव आसात पळय, तेंच बंपर इनाम देवातान तुमकां मेळिल्लें. आनी काय इसर वचनाका. आतांचो काळ देवाच्या नांवान कितें करचें गे म्हणल्यार आलोचन कर. सकाळ देवाच्या नांवान, देवाच्या नांवान कितें करीचें जाल्यार पयलें तुमच्या सांगाता आसच्या जाणां लागीं, तुमच्या घरा भितर, घरा भायर, शेजारा तुमी संतोषान जियेया. ताणी केल्ल्या बरी दुरां दिवचें, कोडी काडचें, थंय समना हांगा अशें थंय तशें ती असो ते बरें तुमी करूं वचनाका. तुमी केल्यात जाल्यार तुमी सोम्याक ओगडयतात. सोम्याक ओगडयले उपरांत तुमचे कडेन पयशे, आस्त, भलायकी आसून खाले वयतो. देखून कोण संतोषांत ना तो यमकोणांत आसा. एवढंच तो यमकोण म्हळ्यार काले, यमकोण म्हळ्यार तूं संतोषान नाय. संतोषान नातल्ली बेजाराय, रडणे, दूख, आकलास घालेक. कोणी मेले म्हणून कोणी रडना. कोणी मेलो म्हणून मोगाचो या लक्षलो कोणी रडना. रडचे घाले कोत्ताय तांच्या जिवितांत या मनशाक बातयो नासली. ती मेला पळय, मला पळय, ताका बातयो नासली. ती आतां गेलो गोविंद बच्चा जालो देवा कारखान्याच्या बदलाक. ही आतां रडटात काल्या की म्हळ्यार आमचो संतोष सासनाक जीव आसच्या देवा ते आसच्या बदलाक या मनशा ते आज आसा फाल्यां आसा की नाही गोत्तू नातल्या मनशा ते तुमी दवरल्यार हांकां खाले मनशां आसले लोकांक. देखून तुजो संतोष एकच सांगती थंय दवर सदांय. आनी ते तुवें ससनाकी ओगडोंक जायना. ससनाकी ओगडोंक जायना. तुवें खंयची सांगत कोत्ताय तुजो संतोष देव तुज्या सांगता आसा. देखून हांव संतोषांत आसा. तितलेंच तुजी भलायकी बिगडो, तुका कॅन्सर न्ही, एड्स पिडा येवं या आनी कोणा आनी कितें गावं तें तुका मंडवून ना. ती पिडा पळयता, ती परिस्थिती पळयता. तुवें इतलेंच पळयचें हांव संतोषांत आसा, देव म्हजे सांगता आसा. हांव संतोष जाला, हांव सोम्या
सांगता आसा उडास दवरा तुवें देवा सांगता आसूंक जायना पूण तुवें जेजू सांगता आसा जाय देव तुजें सांगता आसा तुवें जेजू सांगता आसचें हाका म्हणटात आदवेंत हें तुवें दवरलें जाल्यार तुजें सदांचें काम साल्वासांव जाता तुका साल्वासांवाक आनी खंयची गरज ना तुजें कामंत तुजें साल्वासांव तुजें कामंत तुजें सासणाचें जिवीत केदळा कोत्ताय संतोषान आनी मोगान कर खुशेन कर वॉट एवर यू डू विलिंगली इज हेवन वॉट एवर यू डू अनविलिंगली इज युअर हेल त्या देखून हे उगडास दवरून दीस पडट्या जिवितांत कितेंय काम करूंक आसा घरा भितर केल्लेंत काम सदांय करचें काम हे थोडे जाणांच्या घरा बरें आसा हांव तशें न्ही हांव तुकी कोणी नात घेवचो रे हांव ते करचें गे हांव कागाले उलयतात ना ही यमकोणां ती जीव आसतना यमकोणां मेल्ल्या उपरांत आनी यमकोणां वची घर सुतना कित्याक जीव आसतना यमकोण कोडला तूं कितेंय करताय मोगान कर वर्क काले म्हणटात डू युअर वर्क लविंगली मोगान कर कित्याक म्हळ्यार तें तुजें साल्वासांव टॉक हॅप्पीली संतोषान उलय कितेंय जावं कशेंय जावं ह्या संवसारांत कितें जाता कितें जायना आनी मुखार कितें जाता फाल्यां कितलीं उठ्ठात ह्या परवां कितलीं आसात म्हणल्यार तें तुका पडून वचना तूं आसाय जाल्यार जीव बी हॅप्पी त्या देखून तुजो संतोष उडास दवरीचे दीस पडट्या जिवितांत भुरग्यां वयर दवर नाका तुज्या फाल्यां खंय म्हण तुका सोडून खंय भायल्या गांवांत वचून फाटीत येना जाल्यार खाल करताय तूं तुजो संतोष तुज्या आवय बापाय वयरी दवर नाका ती आतां आसात मागीर इल्ल्या तेंपान आसात गिरान गोत्तू ना आसनात ताणें कितलो तेंप आसचें चड तेंप आसना ती कित्याक म्हण आमचे प्राय चड तांची तुजो संतोष तुज्या आस्तीचेर पयशांचेर दवर नाका तुका ते अर्जंटाक ती खंयच्याय पावनात खंय पावतात ती सिमेत्रेक आपूण हाडटा ती तुका मरणाच्या वेळार खंय म्हणी कोणाची आस्त या पयशे या कोणाचे कोणी तुका जिवितांत तुका जाय जाल्लें दिल्लो आगी मरणाच्या तणीर कांय ना मरणाच्या तर निमान उचवास सोडच्या मनशाक मेळा ताका काल जाय सारा देव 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 म्हणटा देखून देव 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 आत्ताचो वेळ तो निमाण उचवास सोडच्या वेळार देव देव म्हण नाका ते कपिल देव जाता आत्ताचो वेळ वो टायम तुवें संतोषान उलोवचें सक्ता लागीं ती जाय जाल्यार तुका शिराप घालूं तूं तशें करनाका तूं तांकां संतोषान आशिर्वाद घाल कित्याक तें देव तुजे सांगता आसा तूं जेजू सांगता आसा हे उगडास दवर त्या देखून कोण संतोषांत आसा तांकां भेना तांकां यमकोण म्हणल्यार सादसना सत्त सांगचें जाल्यार तांकां मोराणी ना मोराण कोणाक कोत्ताय कोण संतोषांत उलयनात पळय तांकां मोराण कोण मोगान तांचे सदांचें काम करनात पळय तांकां मात मोराण मोराण म्हणना मोराण थोडे जाणां सकटांक उरिल्ल्या कोण संतोषान उलयतात आनी मोगान तांचे सदांचें काम करतात संतोषान कोण जियेतात आनी मोगान हेरां संगे जिवितांत ते जियेतात मोगान तांकां मोराण ना तांकां आतांचो तांणी आसा केल्लो सर्ग तांच्या जिवितांत तांचो वेळ येतना संपूर्ण जाता देखून हर एका दिसा उगडास दवर तुकात तुवें संतोषान दवरचें आनी ह्या मुखांत्र हर एकल्या सांगता तुवें संतोषान आसचें एकल्या सांगता तूं बेस्ट संतोषान नाय जाल्यार ह्या एकल्या विशयान तुजें थंय संतोष ना जाल्यार तूं गेलय सोम्याची वाट गेली आदवेंत कोमते पडलो देखून आदवेंत काळ तुज्या हातांत आसा सोम्याचे येणेय तुज्या हातांत आसा संतोष जा आनी मोगान तुजें दीस पडटें काम कर केल्लेंत काम सदांय मोगान कर तूं कितल्या अपुरबायचें जाता गताय सदां उलोवचें तूं उलोवणें संतोषांत उलय पेरांनी केल्लें बरें करनाका थोड्यांची मुद्दणाची गजाल हेर कशें आसा तशें ती हे कळें जिवीत हे यमकोणाचें हेरांक पळय नाका तुमचें इतलेंच उडास दवरा देव म्हजे सांगता आसा हांव जेजू सांगता आसा जालें हें तुजें सर्ग तुका मोराणी ना तुज्या जिवितांत आकलासी ना सुरसुरय ना रडणें कशेंय ना कित्याक तुवें संतोष जालाय बिकम हॅपीनेस इन लायफ अँड यू वील क्रिएट हेवन wherever you go in whatever you do.